म्हादय न्हंयच्या विशयाचेर परतून एक फावट गोंय फॉवर्डान मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताचो राजिनामो मागला. केंद्र सरकार गोंय सरकाराक मोलूच दिना, देखून गोंय राज्याचेर आयची परिस्थिती आयल्या. म्हादय न्हंय गोंयकारांच्या हातांतल्यान वता अशी खंत गोंय फॉवर्डाचो शिवोलेचो आमदार तशेंच राज्याचो जलसंसाधन खात्याचो आदलो मंत्री विनोद पालयेकारान उक्तायल्या. केंद्रीय मंत्रालयान मुखेलमंत्र्याक बरयल्ल्या पत्रांत गोंय सरकाराक कितेंच मोल दिल्लें नाशिल्ल्यान तिडक उक्तायतनाच केंद्रीय मंत्र्याचो निशेधूय केला. बाब मनोहर पर्रीकर हांणी पत्र दिल्लें, पूण त्या पत्राचो सुद्दां आमी त्या वेळार स्टेटमेंट केलो की त्या पत्राक कांय वेल्यू ना, कारण तें लवादाचें पत्र न्हू. अशा परिस्थितीन आज अशी परिस्थिती आयल्या की म्हादयी आमच्या हातांतली वता. ज्या म्हादयीक आमचे आजचे मुख्यमंत्री गोंयचे म्हणटा की ती आपल्याक आवय परस मोठी, आज अशी परिस्थिती आयल्या की ती आवय, त्या आवयचें अस्तित्व गोंयांतल्यान मिटपाच्या वाटेर आसा. आज जें 28 जुलयाक पत्र आयलें, एक रिवायज प्रपोजल कर्नाटकान सबमीट केल्लें सेंटराक, की आनी त्या पत्राच्या अनुशंगान आजचे ह्या देशाचे पयले जलशक्ती मंत्री बाब गजेंद्र सिंग शेखावत हांणी ज्या तरेन रिप्लाय केला गोंयांक, की तातूंत अशें दिसता की गोंयांक कांय वेल्यूच ना. स्वाभिमानी गोंयकारांच्यो भावना आज पायदळी तुडयल्ल्यो आसा, आनी ज्या तरेन ताणें पत्र बरयलां तातूंत अशें दिसता की ते आमच्या गोंयच्या सरकाराक कांयच लेखिना. गोंयच्या एकाय पत्राक ताणें म्हत्वाचें अशें धरूना. बातमी आयिल्ली आसा आनी तातूंत अशें सांगलां ताणें की गोंयचें जें कितें सुचना आसा ताका कांय अर्थूच ना, अशा तरेन ताणें वक्तव्य हें बरयल्लें आसा. आनी हाजो हांव ह्या पत्रकारितेच्या माध्यमांतल्यान म्हज्या पार्टी तर्फे निशेध करतां. आज अशी परिस्थिती आयिल्ली आसा की हांव अपील करतां मुख्यमंत्र्यांक की ताणें रिजायन जावचें आनी रस्त्यार येवन हाजो एक जाहीर निशेध करपाची आज गरज आसा. ज्या म्हादयीक आमचे मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत म्हणटा की ती आपल्याक आवय बरास मोठी, आज त्या आवय बरास मोठी आसलेल्या आवयचें आज अस्तित्व राखपाची वेळ आयिल्ली आसा. आनी आज आमी रस्त्यार येवप ही आज काळाची गरज आसा. आमी तांच्या बरोबर तयार आसा येवपाक. आज म्हादयीचें जर अस्तित्व आमी राखतले आनी स्वाभिमानी गोंयकारांच्यो भावना जर केंद्रा पर्यंत पावयतले जाल्यार आमी आज रस्त्यार येवची गरज आसा. आनी ह्या पत्रकारितेच्या माध्यमांतल्यान हांव आवाहन करतां गोंयच्या सरकाराक, माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतांक, की हो विशय ताणें गंभीरपणान आज घेवपाची गरज आसा. अशें दिसता की सेंटराक गोंया बद्दल कांय लेखा जोखात ना असो, की ताणें कांय म्हत्वच दिवना गोंयांक अशें ह्या पत्रा वेल्यान, ह्या जलशक्ती मंत्र्यांच्या पत्रा वेल्यान दिसून येता.